भवन आणि बडिनो तुमकां नमस्कार. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मार्च महिन्याची 6 तारीख, प्राचित काळाच्या दुसऱ्या हप्त्याचो सोनवार. सा कॉलेट एक आंकवार माद्र हिचो उडास आमी काडटा. जानेराच्या 13 तारखेर 1381 इसवेन जल्मली ती मार्चाच्या 6 तारखेर 1447 इसवेंत बेल्जियमान अंतरता. आयचो दीस जागतिक मागणेचो दिवस म्हणून नमयारला. तर आता आयचो वांचेल वाचून ताचे वयर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. सलुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 15 वळी 1-3 पर्यंत, उपरांत 11-32 पर्यंत. त्यावेळी सबार सुंकागार आणि पातकी जेजूची शिकोण आयकूंक ताचे सरशी वेताले. हे पळोवन फारिजीव आणि शास्त्री आपणा इतल्याक अशें पुरपुरोंक लागले. हो मनीस पातक्यांक घेता आणि तांचे संगता जेवंकी जेवता. या संदर्भार जेजून ही वपार सांगली. भवन आनी भगिनीनो, वेचीक पुताची वपार मुखार जेजू सांगूंक वेता. आता ही वपार कित्याक जेजून सांगली म्हूण हांगासर लूक आमकां सांगता. जेजू पातक्यांक घेता तांचे संगता जेवता म्हणसो एक आरोप ताचेर मांडल्लो. तुवें अशें करिनाये, कित्याक पातक्यांक पयस दवरूंक जाय, तांकां समाजेंत भितर हाडूंक ना. ते बस्ट जाल्यात, आमी भाग्यवंत जाल्ल्यांनी तांचे संगता कसलोच संबंध दवरूंक ना. त्या देखून तुवें तांचे वट्टूक संबंध दवरिनाये म्हणसो एक संदेश वा दाबाव जेजूचेर घालूंक ते प्रयत्न करताले. आता हे तांणी सांगचें सारकें गी वा जेजूचे नडतें सारकें गी म्हणून शिकोवचे खातीर जेजू तांकां एक वपार सांगता, एक काणी सांगता. जेजून आमी पळयल्ले प्रमाणे ताचे शिकोवण जायत्या संदर्भांनी सीदा सांगचे बदलाक काणये रुपार, वपारी रुपार सांगलेले आसा. शर्मावार जाल्यार केवल उलोवनूच गेल्यार तें तितलें लोकांक लायक जायना. एक काणी सांगली जाल्यार काणये मुखांत्र त्या वांजेलाचो वाचपाचो संदेश दिलो जाल्यार तो मोतीक विगिरिकता. न्ही तशें हांगा जेजू एक वपार सांगून जे कितें तांणी सांगल्या आरोपाचेर ताका शिकोवण दिवंक जाय आसली ती शिकोवण तो दिता. आता जेजू एक वपार तांकां सांगता. एकल्या मनशाक 2 पूत आसले. तांचे मदल्या धाकट्याने आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें, बाबा, म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी, वांटो म्हाका दी. आनी बापायन ताका आस्त वांटून दिली. आता पळय मुखार भवन आनी भगिनीनो, बापूय जिवंत आसा आनी तेन्ना धाकटो पूत, व्हडलो पूत न्ही, धाकटो पूत बापाय लागीं येवन म्हणटा, बाबा, म्हज्या आस्तीचो वांटो म्हाका दी म्हूण. जुदेव संस्कृतेंत केन्ना बापूय जिवंत आसा तेन्ना एक पूत येवन आस्तीचो वांटो इचारता जाल्यार तो बापूय ताका मेल्ले बरी. आमच्या गांवांत बापूय जिवंत आसतनाच आस्त वांटे करता. नांतर उपरांत भुरगीं साबन पडटात, कोर्ट सोडटात
माराफार जाता जाग्या खातीर, इल्लेशा जाग्या खातीर सयत. त्या देखून भुरग्यांनी समाधानेन आसचे खातीर बापूय पयलेंच आस्त वांटे करून दिता. पूण जुदेव संस्कृतेन तशें न्ही. बापूय जिवंत आसता म्हणसर आस्त वांटे जायनातले. जर भुरग्यांनी वांटो इसारलो जाल्यार ताचो अर्थ की बापूय म्हाका येदळूच मेला म्हूण. तर मुगाळ भोवन निबडिनो हांगसर पळया, हो पूत आपणाची आस्तीचो वांटो इसारचो जाल्यार कितें करता? बापायक मेला म्हूण तो लेखता. कशें बोगलें ना जायत त्या बापायक भुरग्यान येवन वांटो इसारता आसतना. बापूय कांयच उतर उलयना. खंडी जावन ती आस्त ताणें काम करून गोळिल्ली जावंक पुरो, ताणें जोडुल्ली जावंक पुरो, वा ताच्या मलगडेतावन आयिल्ली जावंक पुरो. खंडी जावन बापायक सांगीत आसलें ही आस्त हांवें जोडून घेतलेली, म्हज्या वावंटीचो फळ, त्या देखून हांव मरता म्हणसर ही आस्त कोणाकय दिना. पूण हांगसर बापूय तशें हट्ट धरनासतना, हें म्हजें, हें म्हाका म्हणलो स्वार्थ दाखयनासतना कितें करता? तो कांयच उलयनासतना वांटो दिता. चड दीस गेले नात धाकट्या पुतान आपलें आस्त बोदीक पुरा विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू घेवन तो पयशिल्ल्या गांवाक भायर सरून गेलो. उपरांत थंय मस्तेन जियोवन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो. भोवन निबडिनो आस्तीचो वांटो मेळिल्लेंच ती आस्त तो विकता आनी दुडू घेवन पयशिल्ल्या गांवाक वेता आनी थंयसर मस्तेन तो दुडू विबाड करता. एक दोन संगती हांगसर हांव तुमकां सांगूंक आशेतां. आतां वपारीच्या ह्या वांट्यांत ताणें दुडू कोणा सांगता करचिलो म्हूण सांगूंक ना. बदलाक हांगा लूक सांगता की तो मस्तेन जियोवन दुडू पुरा विबाड केलो म्हूण. पूण ह्याच वपारीच्या आक्रेक ताचो व्हडलो भाव अशें सांगता की तुजी सगळी आस्त खलवंताचेर विबाड केल्लो तो फाटीं आयलो म्हूण. खलवंताचेर म्हळ्यार प्रॉस्टिट्यूट, आमच्या कोंकणींत चेडयो म्हणटात, कन्नडांत वेश्ये म्हणटात. खलवंता म्हळ्यार ती. म्हळ्यार हो आस्त विकून मेळिल्लो पयसो ह्या खलवंतांक विबाड करून वा सोरो पियोनगी आनी गम्मतां करणगी पयशे सकड विबाडता. भोवन निबडिनो जुदेवांक तांचो जागो पवित्र जागो. आतां आमची मालगडी पळया, तांचें घर सोडून ती पयस वचूंक आयकनात. आतां कितें जाता की म्हळ्यार आमची भुरगीं व्हड जावन शहराक वेतात, कामाक लागून शहराक वेतात. शहराक गेल्लीं तांकां शहराचें जिवीत बरें लागता आनी थंयच सैरीक पळोवन काजर जाताच, थंयच घर भाड्याक घेतात वा घर मोलाक घेतात आनी थंयच रावंक आशेतात, जावं पुरो शहरांत जावं पुरो परगांवांत. आनी उपरांत कितें करतात? आवय बापयक तांच्या घरा पळयतात, शहराक आपयतात वा परगांवाक आपयतात. पूण आवय बापय तयार आसात गी? आवय बापय तयार नात. ती म्हणटात हें हांवें घडोवल्लें, हें म्हजें घर, हें हांवें कश्ट काडून बांदल्लें, त्या देखून हांवें मेल्यारी वांचल्यारी ह्याच घरान, हांव येना, तुमी जाय जाल्यार वसा म्हणटात. कितें म्हळ्यार थंयसर तो एक भावनात्मक बांद आसा, एक इमोशनल बॉन्डिंग. कितें म्हळ्यार हो म्हजो जागो, हांवें केल्लो, हांवें रायिल्लो रूख, हांवें बांदिल्लें घर, हो म्हजो पणसाचो रूख, हो हांवें लायिल्लो आंब्याचो रूख, अशें एक भावनात्मक बांद त्या जाग्यातय त्या घरातय आसा. त्या देखून तें सांडून तांकां वचोंक नाका. तशेंच ह्या
जुदेवांक तांचो गांव एक पवित्र गांव, तांकां 3 संगती पवित्र जावन आसल्यो. एक गांव, एक तांचो धर्म आनी एक तांचें देवाळ. कित्याक तांचो गांव तांकां पवित्र जावन आसलो? गांव पवित्र जावन आसलो कित्याक म्हळ्यार देवान दिल्लो गांव तो. दूद आनी मोव वाळसो गांव, देवान दिल्लो गांव, त्या देखून तो जागो सोडून वचोंक तांकां नाका आसलें. पोरण्या तेस्तामेंतांत एक गडीत आसा असलें. केन्ना राय नाबोता लागीं ताचो धाकटो मुळो विचारतना तो म्हणटा हांव दिवंक तयार ना, कित्याक हो जागो म्हज्या मालगडेतावन आयिल्लो जागो, त्या देखून हो जागो, हो धाका मुळो हांव केदींच दिवचो ना म्हूण. पळया एक भावनात्मक बांद. तशेंच हांगा जुदेवांक तांचो जागो पवित्र जावन आसलो आनी तो जागो ताणे विकून कलवंतांचेर जागो विकून कांय एक देवाळ बांदलें गी, वा कांय दुबळ्यांक घरां बांदून दिल्लीं गी, वा कांय मारो केल्लो गी, वा इस्कॉलां बांदून दिल्लीं गी, दान धर्म केल्लें गी, दुबळ्यांक दिल्लें गी, कांय जातें आसलें. पूण जागो विकूंकूच नजो आसलो. विकून जाल्यार बऱ्याक वापारी आसलो, पूण हाणें कितें केलां पळया, कलवंतांचेर वापरला. कलवंतां प्रॉस्टिट्यूट्स हांवें म्हणलें बरी, कोणाकी समाज तांकां मानान लेखिना, समाज तांकां जागो दिना, ती आउटकास्ट. तसलें सांगता हाणें दुडू करसिला. आनी एक लिसांव हांगासर आमी शिकोंक आसा मोगाळ भोवन न्हय. केदळा दुडू हाताक येता, केदळा ग्रेस्तकाय येता, तेन्ना कितें जाता पळया, मनीस आपापिन्स देवातावन पयस वेता. पळया दुडू मेळ्ळोच ताका राव येत आसलें बापाय ओट्टूकूच. ताच्या जाग्यार ताका काम करून राव येत आसलें. ताच्या वांट्याच्या जाग्यान ताका आनीकी बरी कृशी करून तातूंत आनीकी दोडतो पयसो ताका जोड येत आसलो. कशें आमी वांटो जाल्ले उपरांत आमी चड महत्व दिता आमच्या जाग्यार, आनी तेन्ना चड इंट्रस्ट जाका येता, कित्याक गुंपिनल्ली गोविंदा म्हणून सांगत आसतना कांय काम जायना. पूण वांटो जाल्लेंच कितें जाता, त्या वांट्याक चड महत्व दिता तो भुरगो, आनी तातूंत बरें फळ येवंक प्रयत्न करता. आमकां असो अनुभव आसा. घरा वा जागो वांटो करून दिल्ले जाल्या वेळार त्या वांट्यांत बरें इन्वेस्ट करून त्या जाग्यात बरो पयसो जोडूंक प्रयत्न करतात भुरगीं. तशें हाका करियत आसलें. पूण हो कितें करता, दुडू आयिल्लेंच बापाय तावन पयस जाता. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमी जागृतकाय सांबाळूंक आसा. केन्ना दुडू, अधिकार, अंतस्त, स्थान येताना असलें तेंतेसांव आमकां येवचें आसा. देवतावन पयस वेच्याक तशें जायनये. उपरांत हांव वाचतां. ताचे लागीं आसलेलें सगळें होगडावन काबार जातच त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो. तवळ आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेंत सांपडलो. पळया, हातांत पयशे आसतना सक्कड आसले, पूण हातांत पयशे नातल्या वेळार कोणी ना. त्या देखून कुशलकाये फाटल्यान, तात्कालिक सुखा फाटल्यान आमी धांवल्या जाल्यार तें केवळ तात्कालिक, तें निरंतर न्ही. हांगा पयशे आसता म्हणसर सक्कडी ताचे सांगत आसले, पयशे नांत पापारी जालो म्हणटाना सक्कड सांडून गेल्यात. आनी अशें कितें जालें, आतां अडचणेंत सांपडलो. देखून वचोन त्या गांवच्या एका भाटकारागर तो कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेता भाटांत दुकरांक सोरोंक धाडलो. दुकरांनी खावच्यो सांगोपुणी खावन आपलें पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें. तरी पूण कोणीय ताका कांय दिलें ना. शेकी ताका बूद आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणलो. कितें म्हणलो म्हणून मागीर सांगता.
आता पळया, गावान दुकोळ पडलो, हातान पैसे नांत, घरा आपून वाटचे कोणी नांत. आता उरल्या एकच वाट, कोणागर म्हणी कामाक वेचे. आणि कसलें काम? काम व्हडलें काम कांय ना, दुकरांक सोरोवचें. कशें बोकऱ्यांक वा गोरवांक सरयतात तशें दुकरांक सोरोवचें काम. दुकोर आमकां कळीत आसा, दुकरां मांस आमकां जाय, पूण दुकोर ताची गाण आमकां नाका. नेंगे कोणी पेट्याक पोसले बरी दुकराक भितरान पोसता ते पोसिनात, पूण दुकरां मांस आमकां जाय. तशें हांगा दुकरांनी खावच्यो सांगोपणी खावन आपणो पोट भरता म्हणून तो थंयसर कामाक सेरवलो. आता कितें जालें पळया, थंयसर दुकरां सांगाता जियेत आसतना, दुकरांक खाण घालता आसतना, दुकरांचो कूडो क्लीन करता आसतना ताका बूद आयली. भाऊन आनी भयणीनो, या वेचीक पुताक कोणे रेतीर सांगली? कोणे रेतीर दिली? कित्याक म्हळ्यार रेतीरे वेळार आमकां बूद येवची न्ही. रेतीरे वेळार आमच्या पातकांचो आमकां उडास येवचो, ताचे उपरांत आमी वचून कुमसार जावचें आनी नवी जिणी जिवंक प्रयत्न करचें, वय की न्ही. तर हांगा या वेचीक पुताक कोणे रेतीर दिल्ली आसा? दुकरांनी. दुकरांनी. दुकरांनी कसली रेतीर दिली? दुकोर म्हणाले, आडे रे बाबा, तू मनीस, तुका बुदवंकाय आसा, तुका जाणवाय आसा, तुका ओत्मो आसा, तुजे थंय इच्छा सकत आसा, तूं कालें करताय हांगा आमचे ओटू दुकरां ओट? आमी दुकोर, तू मनीस, तुवें आमचे संगता रावचें न्ही, तुका हो जागो न्ही, तुवें उठोन वचचें हांगा तावन. तू मनीस, तू दुकोर जायनाका. भाऊन आनी भयणीनो, दुकोर म्हळ्यार एक कीड म्हूण जाता आमकां न्ही. हांवें म्हळें दुकरां मांस आमकां जाय, पूण दुकोर आमकां नाका. आनी आमी गाळी येडटना जाल्यार थोडे फावटी तूं दुकरां म्हणटा म्हळ्यार तूं कीड म्हूण अर्थ, तूं दुकराक समान म्हूण अर्थ. म्हळ्यार तुमकां समजता दुकोर कितलो कीड म्हूण जात गी म्हूण. आनी तसल्या दुकरान हांगासर मनशाक बूद सांगची म्हळ्यार पळया, हो वेचीक पूत कितल्या कीड माट्टाक देवला गे म्हूण. देवान आमकां कशें रचलें? ताच्याच सारक्यान आनी सुरूपायेन रचलेलें. आंज बोडव्याच्या की इल्लें सकयल आमकां रचलें. पूण आज मनीस कितें जाला? दुकोर जाला. आनी दुकोर आमकां सांगते आसा की तूं मनीस रे, तूं मनीस, तुका देवान ताच्याच सारक्यान आनी सुरूपायेन रचलें. तुका ताणें मोत दिल्या, तुका ताणें ओत्मो दिला, तुका ताणें जाणवाय दिल्या. त्या देखून तुवें हांगा रावचें न्ही, उठ, तूं देवाचो भुरगो जावन, मनशा पूत जावन, मनशा धूव जावन तूं जिये म्हूण. पळय मुगळ भाऊन आनी भयणीनो, मनशाक कसली गत येवंक शकता म्हूण. कशें आपणतें असतें मनशापण, आपणतें असतें देवपण तो होगडावंक शकता त्याच्या पातका वरवीं, त्याच्या बेजबाबदारीपणा वरवीं. पूण हांगा पळया, दुकोर मन जातीच्या की वा मनशाच्या की जाणवायेन भरलेलो म्हणटा. आनी दुकोर थंयसर सांगतात की तूं मनीस, दुकोर जायनाका म्हूण. आमी ह्या दुकरां जावन शिकचे हांगा. आयताराचें सदांय दुकरां मांस केल्यार पावना, दुकरां जावन शिकचे, दुकोर जावचें न्हय म्हूण. आतां कितें म्हणालो तो? म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवन आसात, आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. हांव आतांच उठोन म्हज्या बापायसरशीं वेतां आनी म्हणटा. आतां कितें करता तो? एक भाशण रेडी करता. बापाय सांगता वचून कसलें उतरां सांगचें म्हणून तो एक भाशण रेडी करता. आमकां उडास आसतलो, आमी इस्कोलाक वता आसतना भाशण कॉम्पिटिशन आसलें न्ही. जावं पुरो कॅटेकिझम क्लासींत, दोतोरणीच्या क्लासींत वा इस्कोलांत स्कूल डे येतना वा इतर संदर्भांनी भाशण कॉम्पिटिशन आसतालें.
आनी आमी कितें करता भाशण बरोवन व्हरतले हांव. आतां हांवें थोडे फावटी म्हाका विचारतात की फादर म्हज्या भुरग्याक एक भाशण स्पर्धो आसा, म्हाका एक भाशण बरोवन दितात गे म्हूण. न्हय, हांवें तुज्या भुरग्याक भाशण बरोवन दिवयेत, पूण तुज्याच क्लासींत आसचो आनी एकलो भुरगो तो ताणे जावन भाशण बरोवन हाडटाना तुवें तुज्या भुरग्याक त्या भुरग्याच्या आगी व्हड आसच्या एकल्यान बरोवन दिल्यार ताका न्याय म्हणटात. त्या भुरग्यान थंयसर ताच्या जाणवायेक लागून भाशण बरयलां आनी तुवें हांगा तुज्या भुरग्याक दुसऱ्या कोणाय तावनी भाशण बरोवन तुज्या भुरग्यान भाशण करतना थंयसर कॉम्पिटिशन आसा ताका. त्या देखून हांव कोणाक भाशण बरोवन दिना. हो कितें करता हांगा एक भाशण रेडी करता. कशें आमी कॉम्पिटिशन आसतना पयलींच वचून एक भाशण रेडी करता म्हणजे तशें हो एक भाशण रेडी करता. त्या भाशणान कितें पुरा तो सांगूंक आशेता पळया. बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें. सो पाप आमी करता आसतना, पातक आमी आदारता आसतना तें कोणा विरोध जावन आसा? देवा विरोध, तशेंच बापाय विरोध. आतां हांगासर ताणें देवा विरोध आदारलेलें खंयचेय पातक सांगूंक ना. बापाय विरोध खंडीत जावन ताणें पातक आदारलां, कित्याक ताणें आस्त विचारल्या. आस्त विचारचे मुखांतर तो बापोय मेला म्हूण ताणें लेखला. बापायक ताणें मर्याद दिवना, बापायक ताणें मान दिवना, मात्र न्ही आस्त ताणें वांटो विबाडला. बापायन गांपीण जोडलेलो आसतलो पूण हाणें वायट संगतीक तो करसिला. जाल्यार मुगाळ भोवन न्ही बडिनो, केन्ना आमी एका मनशा विरोध पातक आदारता तेन्ना तें पातक देवा विरोधी जावन आसा. जेजून म्हणलां न्ही, जर तुमी म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानांक बरें केलें तें तुमी म्हाका केलें, जर तुमी म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानांक वायट केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. मुखारसून तो म्हणटा, तुवें म्हाका तुजो पूत म्हूण आपूंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एक म्हूण लेख. हें ताचें भाशण. इतलें. आतां भाशण रेडी जालें. तो कितें करता? उठलो. आपल्या बापाय सरशी पाटींक भायर सरलो. पूत घरांत पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचें काळीज सुरसुरलें. धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. पुढे मग भोवन न्ही बडिनो, हांगा वेंग मारची, उमो दिवचो एक मोगाचो संकेत. आमी वाटेर वेतल्या मनशाक पोटलून धरून उमो दिना, तकली पिरवल्या म्हणटात आमकां. तशेंच एक दोन पटी मेळिल्ल्या मनशाकय आमी उमो दिना वा वेंग मारिना. आमच्या संस्कृतेंत उमो दिवची रीत नासतली, पूण भायल्या गांवांत तशें आसा युरोपांत आनी पुरा. उमो दिवचो आनी वेंग मारची इंटिमेसी, सायन ऑफ इंटिमेसी. म्हळ्यार तूं केन्ना एका मनशाक अति मोगाचो जाताय तेन्ना मात्र आमी वेंग मारता, आमी उमो दिता. पळया हांगा ह्या पुतान बापायक मेला म्हूण लेखिल्लें. ताची आस्त बोधीक ताणें विकून विबाडलेली. मात्र न्ही समाजीन कसली पुरा उतरां मुळ्यांत आसतली ह्या पुता विशयंत, ह्या बापाय विशयंत, वय न्ही. आमची समाज आनी समाजाची जीब बारीच लांब. ताका हाडना ती कशी गुंता, तिशनी गुंता, इशनी गुंता. कितल्यो पुरा खबरो गांवार पाशार जाल्यात आसतल्यो ह्या बापाय विशयंत, ह्या पुता विशयंत. जाल्यार मुगाळ भोवन न्ही पडिनो, हो पूत वाटेर आसतनाच बापोय वेता, ताका वेंग मारता आनी उमो घेता. हांवें म्हळें उमो दिवचो आनी वेंग मारची कोणाक? तितल्या मोगाच्या मनशाक. पण हांगासर पुतान येवन सूख मागोंक ना. ताणें सूख मागच्या पयलींच ताणें ताचें भाशण रेडी केल्लें. सांगच्या पयलींच हो ताका उमो दिता आनी वेंग मारता. जाल्यार बापायचो मोग कितलो म्हूण पळया, बापायचें काळीज कितलें म्हूण पळया. ताणें ताचें पुताचें स्थान होगडायिल्लें आनी त्या खातीर ताणें सूख मागच्या पयलींच तो ताका तें पुताचें स्थान दिता. हांगासर
देव आमचे थंय कितलो काकुळदार जाता, देव आमचे थंय कितलो मोगान भरला म्हणून आमी समजून घेवं येता. आतां पूत म्हणटा, पूत स्पीच तयार करना येयला, तें स्पीच तो आतां दिता. पळया, बाबा, हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्हय. पूण बापूय आपल्या साकरांक आपोवन सांगा लागलो, वेगी वसा आनी आसल्ल्यांतलो उत्तीम दोगलो हाडून ताका न्हेसया, ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोचे घाला, सरबेसो एक पाडको हाडून मारा, आमी खावन जेवन गम्मत करया, कित्याक हो म्हजो पूत मोर्न पावल्लो, तो आतां जिवंत जाला, सुकोन गेल्लो तो आतां फाटी मेळ्ळा, अशें फेस्ताचो दाबाजो सुरू जालो. आतां पळया मुखार भोव न्हय पडिनो, थंयसर दुकराच्या गुडांत आसतना ताणें एक भाशण बरयल्लें. वैगी तें भाशण हांव वाचतां परत्यान. पळया, बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पातक आदारलें. उडास दवरा. बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख. हें ताचें ओरिजिनल भाशण. आतां बापायसरशीं आयिल्ल्या वेळार तो कशें सांगता पळया तें भाशण आयका. बाबा, बाबा, हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. करेक्ट. तें सेम सेंटेन्स, हांगाय सेम सेंटेन्स. उपरांत, तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्हय. करेक्ट. तें तशेंच आसा. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक आपोवंक योग्य न्हय. तितल्यारच बापूय आपल्या साकरांक आपयता. आतां एक सेंटेन्स बाकी उरला. खंयचें तें सेंटेन्स? ताच्या ओरिजिनल भाशणांत एक सेंटेन्स ताणें बरयल्लें, म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एक म्हूण लेख. तें सेंटेन्स हांगा तो सांगच्या पयलींच बापूय कितें करता? ताच्या कामागारांक आपयता. म्हळ्यार मुगाळ भोव न्हय पडिनो, बाप पूत सांगूंक आसलो की हांव तुजो पूत न्हय, कित्याक हांव तुका येदोळूच मेला आनी तुका हांवें मेला म्हूण लेखलां आस्त विचारून, त्या देखून हांव तुजो पूत न्हय, बगार हांव एकलो कामागार. त्या देखून म्हाका कामागारा भाशेन लेख म्हूण सांगच्या पयलींच बापूय ताच्या करण्या मुखांतर म्हणटा की वगेत राव रे, कालें पूत न्हय म्हणटाय, कामागार म्हणटाय, तूं म्हजो पूत, तूं म्हजो पूत. तुवें कसलेय सूख केलें जावंक पुरो, तूं म्हजो पूतच. आनी हाचो संकेत जावन तो कितें करता? दोगलो हाडयता, बोटाक मुदी घालता, पांयांक मोचे घालयता आनी पाडको मारून संभ्रम करता. फेस्ताचो दाबाजो सुरू जाता. पण म्हाका भोव न्हय पडिनो, देवाचो मोग. आमी आमच्या पातका वरवीं देवाचे भुरगीं म्हणून आपोवंक योग्य न्हय जाल्यार देव आमकां तें स्थान दिता. आमकां तें स्थान दिता. पळय देवाचो मोग. मुखार हेणें ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो तो फाटी येवन घरा सरशी पावतना नास आनी संगीत ताच्या कानान पडले. साकरा मदल्या एकल्याक आपोवन कितें गजाल ही म्हणून ताणें विचारलें. साकरान ताका जाप दिली. आतां पळया, धाकटो पूत ताची काणी आमी आयकलें आनी आमी ह्या दोगां पुतांक कंपेर करतना जायते फावटी लेखचें आसा धाकटो पूत पाड पूत म्हणून. कित्याक तो आस्त बोदीक व्हरून गेल्लो, ताणें विबाडलेले पयशे विबाडलेले, ह्या कोलवंता सांगता संपर्क दवरलेलो, आपणाकच बस्ट केल्लें, वय की न्हय. आतां हांगा व्हडलो पूत आसा. आतां तो लुकान सांगचे प्रमाणे शेतांत आसलो, तोटाक कामाक गेल्लो. आतां घरा पावतना ताका व्हडलो आवाज आयकता. आतां ताका निजा की बापायचेर मोग आसलो जाल्यार ताणें कितें करीत आसलें? ताणें जावन घरा वचून धांवून वचून कितें जालां पळयचें आसलें. कितें म्हळ्यार बापूय उतर प्रायसो बापायक सोडून तो
कामाक गेल्लो, तोटाक कामाक गेल्लो न्ही. तशें आसतना आता एकच पोटी आवाज आयकता म्हणटाना लोक कुटचलो म्हणटाना ताणें पळयजें की नाका. खान जालें कोण ना बापायक, कित्याक लोक कुटचला, कोलो आवाज हो. ताणें जावन वचोन पळयजें आसलें की नाका. पळया, पूण तो कितें करता, तो वचना. बदलाक साकराक आपयता आनी विचारता. पळया, ह्या व्हडल्या पुताचो मोग बापायतें. बापायतें ताका आसची काळजी, बापायतें ताका आसचो हुस्को कितलो म्हणून आमकां हांगासर कळटा. साकरान म्हळें, तुजो भाव आयला, तो शाबीत पाटी आयिल्ले खातीर तुज्या बापायन एक पुडपुडीत पाडको मारला. हें आयकतच तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वचना जालो. तो वळतासो बापोयच भायर येवन ताका बोलावंक लागलो. पळया, वडलो तो धाकटो पूत घरा येवच्या पयलींच तो धाकट्या पुत्या सरशीं गेल्लो. तशेंच हांगा व्हडलो पूत घरा येवच्या पयलींच बापय पुता सरशीं गेला. कोणें हेज आसलें पांया मुळाक? बापायन पुताच्या पांया मुळाक वचें गे वा पुतान बापायच्या पांया मुळाक येवचें? तें हांगासर म्हणा. पळया, तो भायर येवन ताका बोलावंक लागलो. बोलावंक लागलो म्हळ्यार तुमकां कळ्ळें गे, आमी भुरग्यांक बोळायता न्ही गे. चिंत्या, भुरग्यांक जेवंक आयकना जाल्यार वा तें वखद पिवंक आयकना जाल्यार, इस्कलाक वचना जाल्यार आमी भुरग्याक बोळायता न्ही गे. चिंत्या, भुरगें खायना जाल्यार, जेविना जाल्यार ताका आल्तारी मुखार व्हरचें, भायर हाडचें, चंदा मामाक दाखोवचें, वा पेटे आसा जाल्यार पेट्यां व्हरतकूच पेट्याक दाखोवचें, माजराक खेळोवचें. अशें कितें म्हूण करन भुरग्यान जेवचें बरी पळयता हांव. भुरग्यान 4 उंडी जेवचे जाल्यार आवयक थोडे पटी अर्दो घंटो लागता. भुरगें जेवंक मन करिना, भुरग्याक जेवंक नाका, पूण आवय भुरग्याक नाका म्हणून सोडटाय तशेंच ना. पोद म्हणून गे, गाणां गावन गे, कालें गोंबे दाखोवन गे, वा भायर व्हरून गे, तें दाखोवन हें दाखोवन भितर टीव्ही दाखोवन मोबायल दाखोवन कितें म्हणी करन भुरग्यान जेवचें बरी पळयता. तें आवयचें हट्ट. तशेंच हांगा पळया, बापयच भायर येवन ह्या व्हडल्या पुताक बोलावंक लागलो. तो काही ल्हान भुरगो न्हय, दूध पिवचो पूत न्हय, भुरगें न्हय. पळया, बापायचो मोग. पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हळें, बाबा पळय, इतलीं वर्सां एक गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घडलो. एकच एक पावटी तुजें उतर हांवें मोडूंक ना तरी म्हज्या इश्ट सांगाता गमात मारूंक आजून धर म्हणून एक बोकडेचें पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना. पूण हो तुजो पूत तुजी सगळी आस्त कलवंताचेर बी बाड केल्लो तो पाटी आयलो म्हूण तुवें ताचे खातीर पुश्टी पाडको मारयलोय. आतां पळया मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, थोडी संगती हांगासर. बापयच भायर येवन बोळायता. आतां आमी पातकांत आसतनाय अशींच घडटा. जायत्या संगती मुखांतर देव आमकां एक सुचन दिता. कालच्या नियाळांत फादर विजयन अपुर्बायेच्या रितीन आमकां सांगलें कशें देव आमकां अवकाश दिता, कशें देव आमकां प्रेरण दिता म्हूण. थंयसर वोपार आसली त्या दाका मळ्यांत काम करतल्यांचें देवें हाडचे खातीर धन्यान फस्ट कामागारांक तो धाडटा. आनी फादर विजय म्हणालो, हेरां मुखांतर देव आमकां जागे येता म्हूण. दुसऱ्यान कितें केलें, ताणें कामागारांक जिवेशी मारलें. कामागारांक ते आयकोनात. आखरेक तो ताच्याच पुताक धाडटा. बायबला मुखांतर, साक्रामेंता मुखांतर देव आमचे लागीं उलयता आनी आमकां जिणी परिवर्तन करूंक आपयता म्हूण ताणें सांगलें. आनी तेंय तांणी आयकूंक ना.
पुढे मग भोवन निबडिनो कशी एक आवय आपणाच्या भुरग्याक खावंक बोळायता हांवें म्हळें 4 उंडी खायचे जाल्यार अर्द घंटो आवय त्या भुरग्याचेर करसिता जाल्यार तशेंच हांगा देव आमकां फाटी आपोवंक कितलें बोळायता कितलें प्रयत्न करता पूण हो पळया हट्टी पूत आयकूंक तयार आमची फातका वरवीं काळीज धरून जाल्ल्या वेळार अशेंच घडता कात दड्ड जाता पायाची कात पळया हाताची कात पळया हाताक कांय इल्लें लागलें जाल्यार आमकां बेगीन कळटा पूण थोडे फावटी पायाक कांटो तोपून कांटो भितर उरलो जाल्यार आमकां कळना मागीर पू जाल्ल्या वेळार मात्र कळचें कित्याक पायाची कात दाट हाताची कात मोव तो म्हणटा पळया इतली वर्सां एक गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घडलो तो म्हणटा हांव इतली वर्सां एका गुलामा बरी तुजे खातीर घडलो पूण हांगासर पळया उपरांत बापय म्हणटा पुता तूं सदांच म्हजे सांगाता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच बापय म्हणटा आडे रे बाबा म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच हांव मेल्या उपरांत हें कोणाक वा हांव आसतना जाल्यार हें कोणाक तुकाच न्ही गी तूं म्हजो पूत न्ही गी पळया बापय ह्या व्हडल्या पुताक पूत म्हूण लेखता पूण हो घराच आसलो पूत कितें लेखता गुलामा बरी लेखता बापायच्या घरा आसलो तो मात्र न्ही तोय व्हडलो पूत थोडे फावटी धाकट्या भुरग्यांक अशें घडचें आसा कितें म्हळ्यार व्हडले पूत इल्ले पयलीं जल्मल्ले तांकां इल्लो अनुभव चड आसता वा बापायकय तांचे वयर इल्लो चड मोग आसता कोणा पूण उपरांत आयिल्ले इल्ले वडिलां मुखार इल्ले ल्हान जाता तेन्ना तांकां कशें भोगचें आसा जावंक पुरो बापय वा आवय म्हाका कॅर करनात म्हाका दिनात व्हडल्याकच इल्लो चड मोग करतात आनी पुरो म्हणून तशें लेखचें आसा धाकट्या जाल्ल्याक पूण हांगासर पळया हो व्हडलो जावनूच म्हणटा हांव गुलामा बरी घडलां म्हूण म्हळ्यार बापायच्या घरा आसून बापय इतलो ताचेर मोग ओतता जाल्यार ताणें तो मोग अनुभव करूंक ना मात्र न्ही ताणें आपणाकच त्या बापयचो पूत म्हूण लेखूंक ना बदलाक ताणें गुलाम म्हूण लेखला त्या रितीन हो त्या धाकट्या भावाच्या की भाग्यवंताय न्हयच न्ही पळया गुलामा बरी हांव घडलां उपरांत कितें म्हणटा पळया एक दीस जाल्यार धर एक बोकडेचें पील तुवें म्हाका दिल्लें ना तुज्या फ्रेंड्सा सांगता गम्मात मार म्हूण म्हळ्यार आनी एका उतरान सांगचें ह्या उतरा मुखांतर तो कितें हेरांक दाखोवन दिता गे म्हळ्यार हो बापय म्हाका सोमाक खावंक दिनातलो म्हूण हो म्हाका उपाशी घालतलो म्हूण केदाळाय पेस्ट चटणीच दितालो एक दिसी मांस रांदून दिल्लें ना म्हूण तें कोणा मुखार तें आसच्या लोकां मुखार सैऱ्या मुखार बापायन एक फेस्त केला लोकांक आपयला संभ्रम चलते आसा आनी तांच्या आयिल्ल्या सगळ्या मुखार हो म्हणटा की तुवें म्हाका एक पोटी बोकडे पीत दिल्लें ना आयकल्लो लोक कितें चिंतूक आसा उखालें भुरग्यांक सोमाक खावंक दिना गी कित्याक हांगासर बाप आवयचे विशय सांगूंक ना आवय येदोळूच मेले आसतली आवय मेल्ल्या वेळार बापायन कितें करूंक आसा भुरग्यांक आवय जावंक आसा बापय जावंक आसा दोगांचो मोग ताणें दिवंक आसा आनी आतां हाचें उतर आयकलें कितें चिंतूक आसा ओ काळें सायबा बायल मेल्या वो भुरग्यांक सोमाक खावंक दिना गी कितें तो म्हणटा पळया बोकडे पिले दिल्ले ना जाल्यार ओ काळें भुरग्यांक सोमाक खावंक दिना कोलो बापय सायबा दोळ्यांत रगत नातलो म्हूण लोक चिंतूंक पुरो पळय थंयसर त्या धाकट्या पुतान बापय जिवंत आसतनाच ताची आस्त वांटो इसारन बापय मेला म्हूण लेखलें आनी हांगासर पळया बापायक सकडा मुखार लजेक घालन हो बापायक दिवचो मान मर्याद दिनासतना रावता मागीर म्हणटा पळया पूण हो तुजो पूत म्हजो भाव म्हणना हो म्हजो भाव म्हणना तुजो पूत म्हणटा हो तुजी सगळी आस्त कलवंताचेर विबाड केल्लो तो फाटीं आयलो म्हूण तुवें ताचे खातीर पुश्टी पाडको मारयलाय आतां पळया हो म्हणटा
तुजी सगळी आस्त कलवंताचेर विबाड केल्लो तो. कलवंत म्हळ्यार हांवें तुमकां म्हळें प्रॉस्टिट्यूट, चेडी वा वेश्ये म्हूण. आतां वडलो हांवें तुमकां सांगलें, लुकान अशें सांगलें की तो पूत, धाकटो पूत मेळिल्लो दुडू घेवन ताणें आस्तबुदीक विकली, मेळिल्लो दुडू घेवन पयशिल्या गांवाक गेलो. थंय मस्तेन जेवन ताणें दुडू विबाड केलो. ताणें कसो दुडू विबाड केलो म्हूण आमकां सांगूंक ना. कोणा वट्टूक ताणें पयशे खर्चिले म्हूण सांगूंक ना. पूण हांगासर व्हडलो भाव म्हणटा ताणें कलवंतांचेर पयशे विबाडले म्हूण, ताणें चेडयांक कावयले म्हूण, ताणें वेश्येंक कावयले म्हणटा तो. तर हाका कोणें सांगलें? तो कलवंत सांगत आसतना हाणें केदेळा पळयल्लें, वय सूर्यां गेल्लो गी आनी गेल्ले दळा धाकट्या भावाक ताणें पळयल्लें गी, वा दुसऱ्यांनी कोणें हाका सांगलें. जर दुसऱ्यांनी सांगलें जाल्यार भावाक आपोवन आनी भूत सांगचे आसले की नाका, तो व्हडलो पूत वय की न्ही. भोवन न्ही बडिनो, सायकोलॉजींत एक विशय आसा प्रोजेक्शन म्हूण. प्रोजेक्शन म्हळ्यार आपणा थंय कितें अस्कत काय आसा तें हेरांचेर प्रोजेक्ट करचें. चिंत्या, घोव दुसऱ्या एका चलये सांगाता संबंधान आसा म्हूण चिंत्या. तेन्ना कितें जाता, ताका बायलेचेर केदाळय डावट. कित्याक तो तसल्या सालींत आसा देखून दुसरीं तशेंच करतात म्हूण ताका डावट. ताका म्हणटात प्रोजेक्शन म्हूण. म्हळ्यार आपणाची अस्कतकाय हेरांचेर प्रोजेक्ट करचें. वयगी तशें हांगासर हो व्हडलो भाव आपणाची अस्कतकाय धाकट्या भावाचेर घालते आसा की? जायते फावटी आमच्या जिवितांत अशें घडटा. आमचे थंय आसची अस्कतकाय आमी हेरांचेर प्रोजेक्ट करता. आमी समान आहो त्या देखून आमी चिंतचे आसा दुसरीं समानांत म्हूण, दुसरीं तशेंच करतात म्हूण. हांव सोरतां त्या देखून आमकां हेरांचेर दुबाव ते सोरतात कोणा म्हूण. पळया म्हजी अस्कतकाय हांव कशें तांचेर प्रोजेक्ट करता. ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता तूं सदांच म्हजें सांगत आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच. पूण तुजो भाव मोर्न पावल्लो, तो आतां परत्यान जिवंत जाला. सुकून गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा. भाऊन न्ही बडिनो, ही ओपार कित्याक सांगली? सुरवेरीच लुकान आमकां म्हणला जेजूचेर एक आरोप आसलो, तो पातक्या सांगता, जेवता, भोंवता म्हूण. तर आतां जेजू कित्याक अशें करता म्हणलें ताणें ह्या एका काणये मुखांत्र तांकां सांगलें. पळया, ह्या ओपारेंत तो पूत आसलो पातकी. तो मात्र न्ही, दोगी पूत, पातकी गतकी. एकलो भायल्यान बागेवन म्हूण दाखयतालो पूण भितरल्यान तो पोकळ, आनी एकलो भितरल्यान पोकळ आनी तेंचो तो दाखोवंक दाखयतालो पूण दोगी पातकीच. पूण बापायन पळया एकल्याक मोग चड दिलो आनी एकल्याक उणो दिवंक ना. दोगांकी ताणें समासूम मोग दिलो. दोगांकी ताणें वेंगलें, दोगांकी ताणें बळायलें, दोगांकी आपणाचे पूत भुरगे म्हूण ताणें लेखलें. अशेंच घडटा मोगाळ भोवन आनी भयणीनो आमच्या आनी देवा मदल्या संबंधान. देवाचो मोग इतलो विशेष, इतलो परिणामकारी जावन आसा की तो मोग आमी लेट्स नॉट टेक इट फॉर ग्रांटेड. देव मोग करता म्हूण कितेंय करचें न्ही. देवाचो मोग अनुभव करया. ताणें आमकां ताची भुरगीं केल्यात, ताचो पूत, ताची धूव आमकां केल्या. आनी अशें आसता ताची गुलामा म्हूण आमी लेखची नाका. ह्या व्हडल्या पुतान लेखले बरी, आमी ताचे गुलाम म्हूण लेखचे नाका.
बघार ताचे पूत ताचे दू म्हण आमी लेख्या. आनी अशें आसतना आमचें तें पूत आनी दू स्थान होगडावन आमी वचून त्या दुकरावटूक जिवचें नाका. बदलाक देवाचो पूत देवाचें दूख कशें त्या एका स्थानमानान आमी जिवया. तर असली कृपा मागून आयचें कीर्तन आतां आमी मागया. कीर्तनाचो श्लोक कसो आसा, सर्वेस्पोर सगळोच कनवळो आनी दयाळ. ह्या ओपारी मुखांतर येदळूच आमकां जेजून सांगलां की देव कसो कनवळो, देव कसो दयाळ गे म्हणून. आनी कीर्तनकार म्हणटा तो सर्व अपराध बक्षिता. ताणें हांगासर बक्षिले. सक्कड पिडेंक वखद दिता. फोंडांतलो तुजो जीव तो राखता. फुलांच्या मुकुटान तुका तो नेटयता. पळया, हो जावन आसा देवाचो मोग, देवाची काकूळट. उपरांत तो म्हणटा पळया, तो सदांकाळ राग दवरिना. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो क्यास्त लायना. जर या बापायन ताच्या धाकट्या पुताक ताच्या पातका लेकार शिक्षा दिजे जाल्ली जाल्यार तो पूत खंय आसतो. पूण ताच्या पातकांक शिक्षा जायची आसली पूण ताणें शिक्षा दिवना. तेंच कीर्तनकार म्हणटा, आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो क्यास्त लायना. आमच्या गुन्यांवांक फावो तें फरीकपण तो घेना. हो जावन आसा देवाचो मोग. तर असल्या कनवळ्या आनी दयाळ देवाक वरसून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पोर सगलोस कनवाळो आनी दयाळ. सर्वेस्पोर सगलोस कनवाळो आनी दयाळ. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पोराक हरशी. जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाळ. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पोराक हरशी आनी ताचे सर उपकार केदींच विसरनाका. सर्वेस्पोर सगलोस कनवाळो आनी दयाळ. तो सर तुजे अपराध बक्षिता. सक्कड पिडेंक वखद दिता. फोंडांतलो तुजो जीव तो राखता. मोग आनी दया म्हणटात तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता. सर्वेस्पोर सगलोस कनवाळो आनी दयाळ. ताचो क्रोध सदांच उरता तसलो न्हय. वय तो सदांकाळ राग धरन रावचो ना. आमच्या पातकाक फावो त्या मापान तो क्यास्त लायना. आमच्या गुन्यांवाक फावो तें परीकपण तो घेना. सर्वेस्पोर सगलोस कनवाळो आनी दयाळ. प्रितुमे प्रास मळप जितलें उंच आसा तितली विस्तार आसा तुजी दयाळाय तुजी भक्त करतल्या ते. उदेंत आनी अस्तम जितले एकामेका पयस आसात तितले पयस आमची पातकां आमचे तावन तो काडून उडयता. सर्वेस्पोर सगलोस कनवाळो आनी दयाळ. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन निबडिनो, आज सोनवार मोरये मायेक समर्पिल्लो दीस. भक्तीपणान तिचें नोवेन आमी मागया. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. हे भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव.
आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर खण घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतां. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतां. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन मेलरॉय जेस्टिन लुईस, फजीर इनोली मंगळूर टाउन, कॅरल क्रास्ता बेंदूर मंगळूर टाउन, फादर वेनिल डिसोजा खर्मिलीत, जॉयस ॲग्नेस नोरोना पांगळा दादर टाउन, वॉयलेट पेस बेंगळूर टाउन. तुमकां जल्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. तशेंच जॉन, रोहन आनी सौम्या बेंगळूर टाउन काजर असो दीस संभ्रमतात. तुमकां शाबासकी, तुमचें लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा.
तशेंच देवादीन रफायल आनी रेमेदिया दिमेल्लो बेळमान उडपी तावन हांकां सर्वेस्पोर देव सस्नीक पिशीव फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां काल हांवें सांगलें बाप साहेब काल आज फाल्यां 3 दिसांच्या आपोस्तोलीक भेटे खातीर इराकाक गेला. येदोळ म्हणसर खंयच्याच पाप साहेबान भेट थंय दिवंक ना. हो जावन आसा पयलो पाप साहेब. ही भेट शांती समाधान आनी थंयसर आसच्या क्रिस्तांवांक धैर्य आनी बुजवण हाडून दी म्हणून आमी मागया. तुमकां सुमेस्तांक एक बरो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा खर्मेलीत याजक. तुमकां जर हो नियाळ वेळार मेळना, कोण धाडटात ती धाडिनात जाल्यार तुमचे सगळे नांव आनी गांव म्हाका व्हॉट्सअप करा. हांव सुकोन आसतना आदल्या दिसा राती हो नियाळ धाडून दिता. म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.